BJP State President Damu Naik told media that Minister Govind Gaude that what he said was unacceptable. He said he heard Govind Gaude on the issue and the matter was discussed in the core committee and the report would be sent to the centre. He denied that there was any pressure on the party and the party was going slow. Damu refused to blame the media for misinterpreting. 25 तारखे जो विषय जालो त्या दिवसा हांवूय गोंयांत नाशिल्लो तो थेट आवाज जालो आनी म्हणटकीर ताजी बाजू आयकुपाक जाय ताजी बाजू हांवें आयकून घेतली आनी मेळ्ळो तांकां मेळूच नाशिल्लो त्या दिसा एक्चुली फोन केल्लो हांवें मेळपाक जाय म्हणून आनी तांचे मानिल्ले तेंय नाशिल्ले हांवूय नाशिल्लो आनी तांकां कितें सांगपाचें तें सगळें सांगलें आनी जो कितें तांची बाजू आसा आनी पक्षाची बाजू आसा त्या संदर्भात जो कितें रिपोर्ट आसा अहवाल आसा तो श्रेष्ठी कडेन पर्यंत पावतलो. पूण आतां जो स्टेटमेंट केला पळय कितें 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 सांगलां ताणें कित्या खातीर केलें कितें तो जो ताणें सांगलें खंयच्या कॉन्टेक्स्टान आपूण थंय उलयलो आनी कितें आसा तें आपली बाजू मांडली. प्रत्येकाक लोकशाहीन अधिकार आसा प्रत्येकाक आपली बाजू मांडपाची पण त्याच बरोबर पक्ष जो आसा पक्षाच्या हातून आमी चलता त्या पक्षाच्या नुसार आणि ऍक्शन घेता म्हटलें न्ही जो बेशिस्तपणान वागता ऍक्शन म्हळ्यार जी बाजू आसा ती बाजू आयकपाक जाय आनी ताजे नंतर जो कितें आसा ती बाजू सगळी बाजू एकठांय करून ती धाडूंक जाय. धाडपाचें कारण म्हटल्यार कितें की पयली गजाल म्हटल्यार हांगा आमची कमिटी जावना त्याच्या नंतर आमची कमिटी जाता की आमचे कमिटीत तेजे बसूंक जाय म्हणटकीर वयर धाडचें पडटा कारण केंद्रान ज्या दिसा अध्यक्ष जातलो घटने प्रमाणे त्या दिसा तो ह्या कमिटीक नवी आमची कमिटी आसा ताका त्या दृश्टींतल्यान मान्यता दितकीर ती एक्टीव जाता. तोपर्यंत आतां म्हाका कितें आसा तो डिसिजन जो आसा ताजेर डिसिजन म्हण किंवा ताजेर ज्या संदर्भातले म्हणणें कितें आसा तें म्हणणें तें पावोवपाक जाय. तें उलयलां हांव त्या दिसा तुमची पार्टी अशी डिसिप्लिनरी एक्शन रोखडीच घेता डिसिप्लिनरी एक्शन घेतात न्ही पण आतां ह्या फावटी स्लो जाल्यार कितें प्रॉब्लेम अशें कांय गजाली करपाच्यो उरल्यात न्ही म्हणजे कशें आसा की अध्यक्ष जालो की अध्यक्ष म्हटले बरोबर जाल्यार सुद्दां अध्यक्ष सुद्दां एक कावन्सील ऑफ हें न्ही सगळ्यांचें एकठांय म्हणजे म्हजे एक्झिक्युटीव कावन्सील आसतलें म्हणजे उलोवपाचें मेळपाचें कोर कमिटी आसा ह्यो सगळ्या गजाली कडेन तांचे कडेन पळप आसता आनी त्या सगळे कडेन उलोवन तें काय जी संघटना ओपोज करता पळय तेजे की दबावान तुमी मातशें स्लो डावन जाल्यार अशें बीन कांय ना न्ही अजिबात ना. पक्ष हो पक्ष 1951 जनसंघते पासून 6 एप्रिल 1980 भारतीय जनता पार्टी आतापर्यंत चलत आसा व्हडलो आसा पक्ष आपल्या घटनेनुसार आपल्या कार्यपद्दतीनुसारच चलता तातूंत भितर कांयच येना. अशें फुडें जावचें न्ही म्हणून तुमी कितें डायरेक्शन्स दिल्यार तुमच्या ताका त्या हातून सगळ्या दृश्टींतल्यान ताका सांगिल्लें आसा जी गजाल जी घडली ती बरोबर न्ही आनी पक्षाच्या हातून न्ही आनी पक्षाच्या संदर्भांतल्यान जो कितें ताजें म्हणणें आनी बाकीचें योग्य रिती कडेन पावोवपाक जाय. सर तुमकां दिसना की हे जे व्हडलें एलिगेशन तेणें करप्शनाचे चार्जीस घालप आनी मंत्री आसतना सो एक तुमकां पार्टेक कांयच इन्क्वायरी करची अशी दिसना हेजेर म्हणून तर ताका आपयला न्ही म्हणून तर ताका आपयला म्हणून तर आपुणूच तें सगळें विचारप जालें बाजूय आयकपाची जाली खंयच्या हातून उलयलो कित्याक उलयलो कितें आसा तें. तुमी हे चर्चेचेर मुख्यमंत्री कडेन मिटींग जाली तुमची हांव मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या संदर्भांतल्या टॅलिफोनीक उलयल्लो आसा पण तशें आतां उजळ सांगला पळय न्ही आमच्या हातून कोर कमिटी आनी वेवस्थीतपणे हे सगळे विशय ते मांडून थंयच्यान मागीर ते वेवस्थीत कोर कमिटीन थोडे लोक नाराज आसात. आमच्या हातूंतल्यान जो डिसिजन जाता तो डिसिजन आसता त्या भितर कोण एकल्यान वेगळें उलयलें की कोणें एकल्यान फर उलयलें अशें आसना. इट इज अ कलेक्टीव डिसिजनाचे बद्दल भायर उलोवप आसना. आनी इतको मोठो ताणें स्टेटमेंट केलो आनी तितून तुमी सुद्दां रिएक्शन दिलें पण लास्टाक त्या मिडियान खंय तरी हें केलां आनी कशा कशें घातलो म्हणून पत्रकार जो आसा पत्रकार हे लोकशाहीचो चवथो खांबो. काही कडेन कदाचित शब्दाचे अर्थ घेवपाचे वेगळे वेगळे आसा कदाचित जावंक येता कारण वेगवेगळे हातून पण आयज तर्कश्राव्य आनी सगळे दोनी आसा न्ही व्हिडियोज आसा सगळें आसा. पण तुमकां दिसता की मिडिया वॉज रॉंग जे मिडिया आपले काम करता पक्ष आपले काम करीत आसा आनी सरकार आपले काम करता प्रत्येकाची आपापल्या कामाची पद्दत आसा त्या पद्दतीनुसार ते वता. Like, subscribe and get notified.